A10, page 5. बाबूपुणान मिसान आम्ही मागता पुरगोर तोरींतल्या सगळ्या आत्म्यां पासून आमची कासकी ते सवाय एक करून हे पवित्र मिसाचे बलिदान आम्ही सुरू करूया. बापाची आणि पुताची आणि पवित्र आत्म्याचे नवी आमच्या सुम्याची सुख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एक वोट तुमचे सवे आसूं. मोगाल भावा भयणीनो, आयज साद्या कालाचो पांचवो आयतार आनी आमच्या महादोम प्रांतांत हो दीस दोतोनीच्या मुनयारपणाक भेटयला. आयच्या सेवा धर्माचो विशय जावन आसा दोतोनीन जेजूची ओळख घेवन ताणें शिकयलां तें करुया. जेजून आपल्या भौशीक वावरांत न्हयच आपले शिकवणेंतल्यान पूण अदीक करून आपले कोर्नेंतल्यान आमकां देख दवरली. लोकान ताका अणभवलो आनी देखूनच तो वेता थंयसर ताचे फाटल्यान लोक ताचे सोदीक वेतालो. दिसा दिसपोटी देवाचें उतर वाचून ताचेर नियाळ करून मिसाचे भेटेंत शिताबेन वांटो घेवन आनी संस्कार समोरंबून आमी जेजूक एकवटूंक पावतां. तेच परी दोतोनी वरवीं आमकां मेळ्ळोली जेजूची वळख ताणें केलां तशें करूंक आमकां सुर्ती दिता. जेजू सांगता तशें करूंक आमकां कृपा ह्या मिसाच्या बलिदानांत मागुया. बाबापुणानू ह्या पवित्र मिसाच्या बलिदानांत फावो ते परी वांटो घेवंक देवा मुखार आमी चुकल्या म्हूण ओळखुया. देवाचे काकलोटीक उलो मारून म्हणुया, हांव पाकी सोर पदवेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट धर्मान बरें सोरें हांवें जायतीं पापकां केल्या. अमोसो अपराध, अमोसो अपराध, अमोसो बूढ अपराध. हे पासत बाकी बस सदां सांकवार मारी सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आनी आमच्या सर्वेस परा देवा लागी विनोदी पुरात म्हूण प्रार्थून मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकलूट करून आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सास्तांच्या जिविताक पावूं. सोमिया काकलूट कर, क्रिस्ता काकलूट कर, सोमिया काकलूट कर. महिमान देवाक उंच सोर्गी सर्वेस परा देवा सोर्गीच्या राया सर्व पदवेदार देवा बापा आमी तुका नमस्कार करता. आमी तुका दिनवासता तुज्या चोर गोयलो बापा सत आमी तुका वाखाणटा. सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाचे एकल्यास कथा सोम्या देवा तूं देवाची शेणी तूं संवसाराचे पाप काडटाय आमची काकूट कर. तूं बापाच्या उसव्याक बसलाय आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगा ती देवा बापाचे मोहिमे जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र एकलोच तूं ईश्वर एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. ह्या वेळार आमकां जाय तें देवा लागीं आमी लांबिकायेन आनी भावार्थान मागुया. बापा तुजेरूच आसा सगळो आमचो विश्वास. तुजें कुटुंब राख आनी सांबाळ आनी तुज्या गोपान आमकां बाळगून दवर.
आमच्या सुमया तुझ्या पुता जेसू क्रिस्ता वोरवीं तो खरो देव तुझे सगळें पवित्र आत्म्याचे एकपणांची येताय आनी राजपोट चलयताय सासन आमच्या सस्तंग आमेन. जॉबाच्या पुस्तका वेले वाचो. जॉब अशें उलयलो, मनशाचें जिवी ह्या संवसारान एक बारा दीस अजें न्हय आनी ताचे दीस कश्टतल्या वावराड्याचे कशे न्हय. गुलाम सावलेक आशेता आनी वावराडी आपल्या देवासाचे चिंता, तशें म्हाका रिकामी म्हयने फावो जाले आनी दुखी कोती भायर म्हाका आनी कांयच ना. आंतुणार पडून हांव चिंता केन्ना दीस उदेतलो, पूण रात सोरोन सोरोना, सकाळ जायसोर हांव सगलोच तोलमोलटा. विंप्याची सुतां गाडये परोस म्हजे दीस बेगीन धांवले आनी बरवासो दरिनासतना ते सोल्ले. म्हजे जिवी एक स्वास कशे आनी म्हजे दोळे केन्नाच खुशालकाय पलूंक नात म्हूण उगडास दवर. देवाचे उतर हे सोरेस आमचो जबाब जातलो. सोरेस्वराक वाकाना फाफसोलेली कालसां तो नव्यान बरी करता. स्वभाव सोरेस्वराक वाकाना फाफसोलेली कालसां तो नव्यान बरी करता. सोरेस्वराक वाकाना तो बो बरो, ताच्या मनाक स्तोता गायात. आमचो देव बो मोखाल, ताका आमी वाकानूंक फावो. जेरुजलाचे शार सोरेस्वरानूच नवें बांदता. इस्रायलाचे पोरदुश्यांक तोच परतून हाडटा. जबाब सोरेस्वराफसोलेली कालसां तो नव्यान बरी करता. फापसोलेली कालसां तो नव्यान करता. ताचे गाय बांदून तो पेकयता. नखेत्रांचो आंकडो ताच्यान थारायला. दर एकाक तो नव्यान आयकता. जबाब तोर आनी बोलीश आमचो सोरेस्पूर, ताच्या जानवायेक मीठ मेर ना. कालसाक सोरेस्पूर उंच काडटा, कोश्ट्यांक तो जमनीर शेवटिता. जबा सोरेस्वरांतली कालसां तो नव्यान बोरी करता. बागीमून पावलून कोरीतकारांक बरयलेलें चिटी वेलें वाचप. भाव भयणीनो, शुभ वर्तमान पुरगोटचें काम म्हणल्यार म्हाका वडवीक न्हय तो एक म्हाका कायदो. तें हांव पोरगोट करिना जाल्यार म्हजी खोटां. म्हजे कशेन हें काम हांव कोत्तां जाल्यार म्हाका मजुरी मेळ्ळी, पूण म्हजे कशे विणें हो कारबार म्हजे आदीन केला जाल्यार म्हजी मजुरी खंय आसा. शुभ वर्तमान म्हाका दिता तो होप सोडून हांव तें फुकट परगोडटा. तातूंत म्हजी मजुरी आसा. सगळ्या मनशा संबंदी हांव स्वाधीन जावनूय सगळ्यांक जोडूंक घेवच्या खातीर हांव सगळ्यांचो गुळां जालां. अस्कोताक जोडून घेवंक अस्कोता बरोबर हांवूय अस्कोत जालां. थोड्यांक पूण कशे भाशेन तारण जोडून घेवंक हांव सगळ्यांक सोगोड जालो. शुभ वर्तमानांत म्हाका वांटो मेळूंक शुभ वर्तमाना खातीर हें सगळें हांव कोत्तां. देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार. उद्गार उद्गाराक सगळीं उबी रावया. सर्वेस्वराक जय जय. ताणें आमच्यो पिडा रोग काडलो आनी आमच्यो भलायक्यो आपणाचेर घेतल्यो. सर्वेस्वराक जय.
सोर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. मार्को प्रमाणे जेसू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. देवस्थानांतलो भायर सरून जाकोबा आनी जुवावा सांगाती जेजू सामको सिमाव आनी आंद्रेच्या घरा गेलो. सिमावाची सासू जोरान अंत्रुणार पडलेली आसली आनी ताणी ताका रोखडीच तिची खबर दिली. तो लागीं सरलो आनी तिच्या हाताक धरून ताणें तिका उठयली आनी त्याच वेळार तिचो जोर पडलो आनी ती तांचो परामोस करूंक लागली. सांज जातो दीस दारीर पडल्या उपरांत सगळ्या वायटकारांक आनी देंवचार बसुल्ल्यांक ताचे सोरशीं हाडली. ताच्या दारार नगरभर लोक जमून खेड जाली आनी जिन्सां भासांचे खूब बोल्लीकारांक ताणें बरी केली. जायत्या देंवचारूय काडले तरूय आपूण कोण तो ते जाणू आसले देखून तांकां तो उलोवंक दिनासलो. चड सकाळीं उठून तो भायर सरलो आनी एका एकसुऱ्या जाग्यार वचून थंय मागणें करतालो. सिमाव आनी ताचे सांगाती आसले ते ताका सोदून गेले आनी ताका सोदून काडटोच ताणी उलयलें, सगळो लोक तुका रावता ताणें तांकां सांगलें. दुसरे कडेन लागशिल्ल्या गांवांनी आनी नोगरांनी वचुया, कित्याक थंयसरूय हांवें प्रोत्सोंग करूंक जाय. ह्याच पासत हांव आयलां आनी आख्ख्या गालिलियांत भोंवून तांच्या देवस्थानांनी प्रवचन करतालो आनी देंवचार काडटालो. जेजू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हें. ओगाळ बाबा बुंडानो, फाल्यांच्या दिसाक आमी साद्या काळाचो पांचवो आयतार समारंभता. आयच्या पयल्या वाचपाक आमकां जबाब आसा सर्वेस्पराक वाखाणात फापसलोली काळजां तो नव्यान बोरी करता. जो कोण खोंतवला, दुखवला, घायाळ जाला ताच्या काळजाक तो हात लायता, ताका हात दिता, पेकयता आनी उखलता. ओगाळ बाबा बुंडानो, ज्यो पयल्या वाचपांत कश्टावता आनीक सर्वेस्पोर देव फापसलेल्या काळजांक गोठाय दिता, ती पिकोयता, नव्यान बोरी करता. जोबाक आपलो सांगात भासयता. शुभ वर्तमानांत आमी पळयता मार्कोचें शुभ वर्तमान. हांगासर जेसू जाकोबा आनी जुवावा सांगाती तांचे बरोबर सिमाव पेद्रूचे सासू ही बोरी ना तांगेर घेता. कोण तरी खबर दिता की ताची सासू अंत्रुणार आसा, जोरान पडपडटा. आनी मोगाळ बाबा बिणानो तो रोकडोच जेसू तांगेर वेता, तिच्या हाताक धरलो आनी तिचो जोर पडलो. जेसू तिका उठयता आनी ती तांचो परामोस करूंक लागली. मोगाळ बाबा बिणान इतल्यानय सोंपूंक ना. सांजे वेळार जायत्या वायटकारांक देंवचार बसुल्ल्यांक जेसू म्हऱ्यान हाडली. तांचीं काळजां फापसुल्यान तांकां भलायकी ना, देंवचार तांकां सोतायता. दुसऱ्या कसल्या वायटान तीं आसात. जिन्सां भासांचे डिफरंट टायप्स ऑफ सफरिंग्स, डिफरंट टायप्स ऑफ पेन तांचो. आनीक जायतीं जाणां जेसूक मेळूंक येतात आनी मोगाळ बाबा बिणानो जेसू तांकांय पिकयता. फापसलेल्या काळजांत देव नव्यान हात लायता, फापसलेली काळजांत देव बरी करता. आयच्या उद्गारांत आमकां हीं उतरां आसात की ताणें आमचो पिडा रोग काडलो आनी आमच्यो बोल्लीको आपणाचेर घेतल्यो. जेसू पिकयता, बोल्लीकारांक सोडयता हें आमकां दिसून येता. आनी मोगाळ बाबा बिणानो इतलो सोगोट जेसू वावर करता आसतना वेळ काडटा मागण्यांक, हें आमकां आयच्या आशू वर्तमानांत मेळना. चड सकाळीं उठून तो भायर सरलो आनी एका एकसुऱ्या जाग्यार वचून थंय मागणें करतालो. मोगाळ बाबा बिणानो आमचो वावर त्याच बरोबर आमचें मागणें बाराबर वचूंक जाय. वावर आनी मागणें जेसूय वावर करतालो. भौशीक वावर, पब्लीक मिनिस्ट्री ताची, जंयसर तो लोकां मदीं आसा लोकांक जायतें बरें करता. पूण बरें करता देखून हो वावरान विसोळ आसा देखून मागण्यांचेर विसोर पडना. आपल्या बापा सांगता वेळ सारूंक एकसुरो तो वेळ करता. आनी मोगाळ बाबा बिणानो ताची मागणी आपल्या बापा लागीं सोंबून आनी सोडवणीचो वावर, स्वर्गा गेल्लो वावर बाराबर चलता. आयज दुसरें वाचप आमकां आसा भाग्यवंत पावलून कोरिंथकारांक बरयलेली चीट. आनी हांगासर मोगाळ बाबा बिणानो भाग्यवंत पावलून सांगता आमकां की शुभ वर्तमान परगटप म्हणल्यार म्हाका व्हडली एक प्रिविलेज न्हू, व्हडलो म्हाका एक व्हडपण न्हू, पूण जावन आसा म्हाका एक कायदो. इट इज माय ऑब्लिगेशन, इट इज माय ड्युटी टू प्रोक्लेम द गॉस्पल.
म्हाका बाबा पूण अशुभ वर्तमान प्रोक्लेम करून म्हाका एक ऑब्लिगेशन आसा, म्हाका ड्युटी आसा हें ओळखून घेता. आनी म्हाका बाबा पूण ह्या वाचपान भाग्यवंत पावलू आमकां सांगता की सगळ्यांक हांवें शुभ वर्तमान परगटलें. असोक्तां बरोबर हांव असोक जालो, पूण सगळ्यांक जोडून घेवंक शुभ वर्तमाना खातीर हांव गुलाम जालो. म्हाका बाबा पूण सगळे परिस्थितीन भाग्यवंत पावलू जेजूची बरी खबर परगट्टा हें आमकां दुसरें वाचप ताबें करता. आयज आमचे दुयेसीन आमी दोतोनीचो दीस पाळटा, डायसिजन लेवलाचेर आयज कॅटेगॉरिकल डे. सालिगांव हांगासर ते फिरगोजेन हो दीस थारायला. आयज जायते आमची दिवसजेची कॅटेगिस्टां त्या गांवांत पावल्यान पावलीं तीं सांजे वेळार तांचो एकठांय जावपाचो वेळ. आनी फाल्यांच्या सांजेर हो दीस सोंपतलो. कुटुंबांनी तीं रावतलीं आनी हो देवीक अणभव तीं वाट्टेलीं. देवीक अणभवान हे कुटुंबा कडल्यान आनी पॅरीश फिरगोजे कडल्यान तीं ग्रेस जातली. म्हाका बाबा पूण आयज हे तिनूय वाचपाचो सुंदर हो बॅकग्रावंड घेवन आमच्या जिवितांत नियाळ. पयले सुवातेर देव म्हाका सांगता, तुज्या काळीज फावसलां भियेलां आकांताक सांपडलां गांव जाला काळजाक, हांव तुज्या काळजाक हात लायतां, हांव तुका हात दितां, तुका उखलतां. हें आमकां आयज देवाचें उतर ताबें करता. दुसरे सुवातेर म्हाका बाबा पूण शुभ वर्तमान परगटूंक बावतिस्मा उदेशी आमकां ऑब्लिगेशन आसा, आमकां दोर एकल्या कार्य आसा जेजूचें शुभ वर्तमान सगळे सुवातेर परगटूंक. संदेशकारांचोच वावर न्हय दोतोर शिकोवपाचो, पूण दोर एका कुटुंबान पयलीं संदेशकार म्हळ्यार पयलीं कॅटेगिस्ट आवय बापूय, पयलीं कॅटेगिस्ट जी कुटुंबान जाणटी आसात ती एल्डर्स शेपाय शेमाय तांचो पयलें कार्य भुरगो थंयसर जेजूची खबर शिकता, देवाची ओळख घेता. म्हाका बाबा पूण भुरग्यांक बरी दोतोर शिकोवया, बरें दोतोन म्हजो पूत म्हजी धूव म्हजी नातरां जाणात जाल्यार केन्ना जिवितांत सांगची ना. बरें तांकां बरें दोतोनीचें फावंडेशन आसून शुभ वर्तमान तांकां शिकोव. दुसरे सुवातेर म्हाका बाबा पूण शुभ वर्तमान आमी शिकयतना दोतोन शिकयतना जायत्यो घडी आडकोळी भाग्यवंत पावलोकूय जायत्यो आडकोळी हें जेजूचें शुभ वर्तमान परगट करूं. त्या प्रमाणे जिवूंक अदीक चॅलेंज जिवितांत म्हाका बापूय भयणान सगळे आडकोळी फुडो करून शुभ वर्तमानाचे आमी गोवाय जावया. आयच्या मिसांत हो संदेश घेवन आमी घरा या. पयले सुवातेर जेसू म्हाका हात दिता, म्हजे बोल्लेकू आपणाचेर घेता आनी नव्यान म्हाका उठयता. दुसरे सुवातेर शुभ वर्तमान परगटूंक म्हाका दोर एकल्या कायदो आसा. आनी तिसरे सुवातेर जेजूचें शुभ वर्तमान परगटटना जायते चॅलेंजीस ऑब्स्टिकल आसतले, पूण भियेनाकात, देव आमच्या सांगाता आसा. आलतार येतलो जेजू, जें कितें आमी नियाळ्ळां तें चालीक लावंक आमकां आदार दिवं अशें सांग. उबी रावया. सगळीं बरोबर सत मानता म्हणूया. सत मानता देवा, आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्या स्वताक आमची आसूया. तो पवित्र आत्म्या वरवीं वरवीं समोरलो, आंकवार मारे ताणें जल्मलो, पोसला त्या काल ताणें कोस सोंसलें, ताका कुर्सार जोडलो, तो मेल्ल्या मद्यान देंवलो, तिसऱ्या दिसा आमगेलो जिवन जाल्लो, स्वर्गांत चडलो, सोर पदवीदार देव बापाच्या अवस्थेक बसलाय, तुवें तांचे मेल्ल्यांची मन स्वी करून घेतलो. सत मानता पवित्र आत्म्या, कातोलीक पुलीस सभेक, भक्तांचो एकतार, पातकांचे भक्षणे, पुडेचे जिवन सासांचे जिवी आमी. लांबिकायेन बाबार्थान आमची मागणी देवा मुखार दवरुया. आमच्या पवित्र सभेच्या फुडाऱ्यांनी आपल्या जिवितांचे देखींतल्यान परचेक जेजूशी ओडून हाडटा तसले फुडारी ते जावं बापा लागीं मागुया. दयाळ बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आय आनी आमची काळजी कर. देशाच्या राजकीय फुडाऱ्यांनी परजेच्या बरेपणा पासत वावरूंक तांकां बऱ्याक पडटल्यो येवजण्यो आनी सुविधा फावो करूंक वावुरल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. बापा, तुज्या भुरग्यांची मागणी आय आनी आमची काळजी कर.
पिडेक सांपडोन जिवितान पोस्टवतल्या भाव भयणीक जावं हॉस्पिटलांनी व आपल्याच घरांत तांचे पिडेक फावो तो इलाज मेळूंक आनी खुशे मनान तांची सेवा करूंक वावुरल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. आयज आमच्या गोंयांत दोन प्रांतीक जेजूचे वळखीचो दीस आमी मनयता. क्रिस्ती धर्म शिकोवणेचें केंद्र जेजूची वळख विस्तारपणान काम विस्तारपाचें काम तरेतरेच्या कार्यावळी वरवीं फुडें व्हरता. जावं फिगर्जांनी तशेंच इस्कॉलांनी ह्या वावरांत मिसोळ आसलेल्या समेस्तांनी जेजूचो वावर उमेदीन फुडें व्हरूंक पावल्यार पुरो म्हूण बापा लागीं मागुया. स्वर्गीच्या बापा, तुझ्या भुरग्यांनी तुझे मुखार दवरल्यान ती मागणी तूं दुयेन आयकून घे. तुजी खुशी जाल्यार आमच्यो गरजो आमकां पावत्यो कर. क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं. भेटवणे गीत घेऊया. C19 page 36 C19. सुख फूल कोशे सामगेले जिने वाटे हाटा बापा भेटों तुका उंड्या आनी सोऱ्या वांगडा एंजे आमी समोर पितां ते तूं मानू मिसलून तूं गे दयालपणा जे आमी समोर पिता ते तूं मानून गे मागता मागोऱ्याच्या मासा रक्ता मिसलून तूं गे दयालपणा. म्हज्या बाबा भयणीन म्हजे आनी तुमचे बलिदान सर्व पदवीदार देवा बापाक मानतात असलें जाव म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाके पवित्र मोगाळ बापा आमच्या रोचणारा पवंडो आनी दाकां सोरो बोलदून जेजूचें मांस आनी रगत करून आमकां दी. हे पोरी आमचे असो कुडीच्या पोसणाक तुवें दिलाय तें जेवण आमच्या आत्म्याकूय सास्तांच्या जिविताचें पोसण जावं दी. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नवी सर्वेस्वो तुमचे सोबे आसूं. आमची काळजां उबारुया. सर्वेस्वराक आमच्या देवाक दिनवासुया. सर्वेस्वरा पवित्र बापा सर्व पदवेदार आनी सासनांच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व ताळी जेसू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो आपल्या जल्मान दिलो आमकां ताणें जल्म नवो जिवीत नवे आपल्या कोश्टां मोरना वरवीं सोडयली आमकां पातकांतली आपल्या पुनर्जिवंतपणान जिखलें आमा समेस्तांक जिवीत सासनाचें आपल्या मोहिमेवो स्वर्ग प्रवेशा वरवीं उगडलीं आमकां दारां सोर्गींची. देखून आतां सगळ्या देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती उचारतां. पवित्र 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 बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची चोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या येशू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो तो आपल्या शिश्यांक दिलो आनी म्हणलें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही मोजशी कूड तुमचे पासत समोर पुजी. तेच पोरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिनवासलो ती आपल्या शिश्यांक दिली आनी म्हणलें तुमी समेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात हे म्हज्या रगताची काल्स नव्या आनी सासनीक कोराराचें हें रगत पातकांचें बोक्सणें मेळचें तुमचे पासत
आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासाक कोरात. बाबार्थाचो गूट परगटुया. सुमिया जेजू आमी हो उंडो खाता आनी एक काशिले पियेता तितले पावती तूं वैभवान येसोस आमी तुजें मरण परगटा. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाजता आनी जेजूची कुड्यान रगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्वरा आखे प्रतिमेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा फिलिप नेरी आमच्या गोवणी बापा आनी सगल्या यज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बरवासो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भयणीची काकलूट कर. तांकां आनी तुज्या इश्टागुतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरजळीत मुखामळ पळयंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारे देवाची माईस सांगाती भाग्यवंत जुजे दिसो पोती भाग्यवंत जुजे वास भाग्यवंत धर्म दिता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान ते सगळ्या भक्तां बरोबर सासनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेसू क्रिस्ता तुज्या पोता वरवीं त्या जेसू वरवीं त्या जेसू सांगाता त्या जेसू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्व पदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासनान. आमच्या सोडवंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयल्ले मागणें सगळीं बरोबर उच्चारुया. आमच्या बापा स्वर्गेच्या आमचो दिसपटो गिराय सायज आमकां दी आनी आमी आमचेर बुक्षिता तशें आमचे पात्रां मोगस आनी आमकां टायले करून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निबार. सर्वेस्वरा सर्व वायटांतली आमकां निबार. दया करून हे जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडाराची येसू क्रिस्ताची येण्याक आमी बोरमाशान ओत्रेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलोटीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. सोम्या जेसू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे परमणें तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनांक सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिया. हो तो जीस आमच्या पापसलेल्या काळजांक हात लायता नव्यान ती बोरींग करता आमकां उखलता. ताच्या जेवणांत आयस वांटो घेता ती आमी सगळीं सुभागी. क्रिस्पासार शिवंक येताना गीत घेवया D28, page 62. मोचा कुडी रोकता कोशी दादो साया
जेसू जीवित तुझे जाऊं दी जीवित आमचे जेसू जीवित तुझे जाऊं दी जीवित आमचे उंडो मोडून वाटत जीवन बोलून वोचत तुम्ही सुनो सया दुसऱ्यां जीवन बोरा उंडो मोडून वाटत जीवन बोलून वोचत तुम्ही सुनो सया दुसऱ्यां जीवन बोरा जेसू जीवित तुझे जाऊं दी जीवित आमचे जेसू जीवित तुझे जाऊं दी जीवित आमचे उभी राहूया प्रार्थूया देवा आमच्या बापा एका उंड्यांत अनेके कालसींत तुवें आमकां वांटो दिलाय जेजू सोबें आमकां एक करून आमचें जिवीत संवसाराचे सोडवणे खातीर सुफळ कर होच जावं आमचो संतोश हे आमी मागता जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमिया वरवीं आमेन बसूया हे मिसाच्या सेवा धर्मांची मांडावळ करूंक आदार दिताले आमच्या बाबा भयणांक देव बरें करूं म्हणटा फाल्यां साद्या काळाचो पांचवो आयतार आनीक डे ऑफ कॅटेगॉरिकल एपॉस्टोलेट आमचे दियोसिसीन जेजू वळखीचो दीस मिसां सोदांच्या वेळार आसतली फाल्यां 5 तारीख फेब्रेराची भाग्यूंत आगाता हिचो सेवा धर्मीक उगडास 6 तारीख फेब्रेराची डेडिकेशन ऑफ द कॅथिड्रल चर्च ऑफ गोवा ही परब 10 फेब्रुवारी सेंट स्कॉलास्टिका हिचो सेवा धर्मीक उगडास 10 तारीख फेब्रुवारीची सोमवार आयतार पाडच्या मनान मीस सांजे गोरजेन 6 वरांचेर जोन नंबर 9 फुडारी आंतोनियो बारेतो सुकोरिना फेर्नांडीस 11 तारीख फेब्रुवारीची साद्या काळाचो 6वो आयतार आनी हो आयतार जावन आसा वर्ल्ड डे ऑफ द सीक पिडेवतांक पिडेस्तां खातीर भेटयलो आयतार डे ऑफ हेल्थ एपॉस्टोलेट मिसां 11 तारीख हे भाशेन पयले मीस सकाळीं 7 वरांचेर कोंकणी भाशेन जोन नंबर 10 फुडारी पॅट्रीक डायस 8:15 मीस इंग्लीश भाशेन जोन नंबर 11 फुडारी जोजफा पिंटो डोमिंगूस फेर्नांडीस 9:30 मीस जावन आसा पयलो कुमन्यांव घेतल्या भुरग्यां खातीर तांच्या आवय बापाय खातीर त्या दिसाक 9:45 8:45 AM पयलो कुमन्यांव घेतल्या सोपुल्ल्या भुरग्यांनी तांच्या आवय बापायनी इगोरचे पावूंक आमी मागता 10:30 मीस मासीन पोर्चुगीज सांजे 5:30 मीस कोंकणी भाशेन जोन नंबर 12 फुडारी जूड दानशो मालुशा फेर्नांडीस फाल्यांच्या दिसाक PPC पॅट कॅट मॅट हांची मिटींग आसतली चर्च लॉबी हांगासूर सगळ्या मेंबरांनी अटेंड जावंक मागता 10:30 जाणट्यांक आनी पिडेस्तांक कुमन्यांव ह्या सुमानान फेब्रुवारीचे 9 फेब्रुवारी लागशिल्ली तयारी पयलो कुमन्यांव घेतल्या भुरग्यांक सुरू जाता फाल्यां तांकां सकाळीं क्लास आनी मागीर उरलोल्या दिसांनी 5 तारीख ते 10 तारीख पर्यंत तांकां 4:30 सांजच्या वेळार तांकां तयारी आसतली चुकय नासतना आवयन बापायन पयलो कुमन्यांव घेतल्या भुरग्यांक हाडूंक आमची विनोती
पयलो कुमण्यांक घेतल्या भुरग्यांक आनी तांचे आवय बापायक हुमसाराचो साक्रामेंत आसतलो 9 फेब्रुवारीचे सांजेच्या 4 वरांचेर. डायसिजन वॉकिंग पिलग्रिमेज टू सांकवाल ऑन 18 फेब्रुवारी. जी कोण वचूंक सोदतात तांणी आपलें नांव साक्रिस्तीन आमी एकलिस्ट दवरला ताचेर बरोवचें. आमी वी वील गो बाय बस एट 2 AM फ्रॉम पेंजीम चर्च स्टेप्स अप टू बांबोली श्रायन, फ्रॉम वे वी वील वॉक अप टू सांकवाल ओल्ड चर्च. मेंबर्स ऑफ द सोसायटी ऑफ सेंट विन्सेंट द पॉल वील बी स्टँडींग आउटसायड द चर्च आफ्टर इच मास फॉर कलेक्शन ऑफ आर्म्स. तांकां आदार दिवया. ऑल गोवा टॉडी टॅपर्स एन्युअल थँक्स गिवींग मास बाजिलीक एन बॉन जेजूस ओल्ड गोवा हांगासूर 25 फेब्रुवारीचे सकाळीं 11 वरांचेर. द कॅन सर्वायव कारितास गोवा प्रेजेंट्स कॅन सर्वायव कॉन्सर्ट ऑन 4 फेब्रुवारी फाल्यांच्या दिसाक सांजे 7 वरांचेर एट मार्किनेज पॅलस पेंजीम. फ्री पासीस अवेलेबल एट कारितास गोवा ऑफीस. गेल्या आयताराक आमचें धर्मदान जालां 30,004,491 रुपया. उबी रावया. सर्वेस वोर तुमचे सोबे आसूं. सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. वचून येयात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. शेवटाक गीत घेवया F20 page 95. संसार सोपो तुमचे सांगा संसार सोपो तुमचे सांगा बापान म्हाका दादलो तसो तुमकां दाटा. पवित्र आत्मोगेया ताच्या बोडान सोंपतें देसां सोंपल्या मोचे कोवाय साया संसार सोंपो तुमचे सांगाती हांव आसा संसार सोंप.